आयज हांव बाळ्ळे केपे बाळ्ळे हायवेचेर आसा रस्त्यार आनी हांव असो हांगा लागींच रावपाचो मनीस. हांव सांगूंक सोदतां की हे रस्त्याक खूब वर्सां जाली हांगा एक लायटी खांबोय ना आनी लायटी ना हांगा रस्त्याक. आनी अशें जालां की हांगा कोण कितें जायत अपघात कसलो मदीं कोण आसा कितें ना कांय कळना भिरांत सारकी. समज बायल मनीस समज एकली भायर सरता हांगाच्यान हो किंवा सायकल घेवन येता जाल्यार खूब भिरांत सारकी दिसपाचें. दोनी सायडीन रान आसा, अशेंय रान आसा आनी अशीय रान आसा. चार दीस फाटी अशें म्हाका एक इन्सिडंट घडलेलो की मदीं गोरवां जालीं आनी अचानक म्हाका ब्रेक मारूंक पडलो. सो हेजेर म्हाजे ल्हान भुरग्याले पडले. सो अशे अपघात आसा पळय ते आनीक कोणाक बी जाले आसतले मुखार फाटी. सो हेजेर कोणें तरी विचार करचो की हे बेगीन बेगीन हांगा कितें तरी लायटी बी पडच्यो हे रस्त्याक आनी हेल्प जावचे लोकांक. कित्याक हांगा खूब त्रास जाता लोकांक. हांगा अशी सायडीन अशी हे आसा भाजी बी रोयतात हे सायडीन एक सायडीन. हायवे रोडाचेर आसा, रोड बरो आसा, रोडाचो डेवलपमेंट जाला, वातावरणूय बरें आसा, पूण हांगा एक मोठो इश्यू आसा तो इलेक्ट्रिसिटीचो. तुमकां खबर आसतले रातचे हांगा आमच्यान कितलेशे लोक ट्रॅव्हलिंग करता, आमचे चेडो भुरगे ट्रॅव्हलिंग करता, बायल मनशे वयता, पूण हांगा एक किलोमिटर जावं ते अड्डे म्हणटा त्या गांवांत हांगा इलेक्ट्रिसिटी तुका सोय ना, लायटीचो खांबो ना एक. सो मातशे आमच्या सरकारान जे आता नवे येला केपे नंबर 1 बी म्हणून तेमी हांगा लक्ष घालचे आनी हांगा बेगींतल्या बेगीन लायटीचे प्रोविजन करून दिवचे, जेणे करून आमचे लोकांची सेफ्टी आनी आमच्या चेडो भुरग्यां बी हांगा रातची ट्रॅव्हलिंग करता आसतना कसो खूब जाणां प्रॉब्लम जाल्लो आसा. सो तेजेर मातशें लक्ष घालचे आनी ही फॅसिलिटी लोकांक करून दिवची. हांव आयज आंबावले पंचायतीक सावन बाळ्ळे हायवेचेर उबो आहा आनी थिंगा पळोवंक गेल्यार ह्या रस्त्यार दोनी सायडीन लायट ना. कितलींशीं वर्सां जालीं पयलींच्यान हांगा लायटूच ना आनी अशें दिसता की केन्नाय कोणाकूय कसलो अपघात जावंक शकता आनी चड करून बायलांक चेडवांक मोदें तर हिंगा स्कूटर मोटर वो गाडी कितें बंद पडली तांकां कसलो प्रोटेक्शनू ना. आनी दुसरें म्हळ्यार हिंगा लोक सायडीन दोनी सायडीन भाजी पालो रोयता आनी ते बायलांक रातीन सकाळी भात सोदता जाल्यार तांकां खूब भिरांत दिसता. आनी दुसरें म्हणल्यार हिंगा सेक्युरिटी म्हणचे कांयच ना. बायलांक हांगा भायर सोदतात वो आमची चेडवां बायलां घोडेक सावड्ड्या केपें मार्गांव कामांक वयतात आनी मोटरसायकल हे सायडीन पास जातात म्हणजे इतली तांकां भिरांत पडटा. कित्याक एक लोगून लायटीचो हिंगा ना, पयलींचो ना, इतलें म्हाका दिसता एक किलोमिटर लोगून हांगा लायट ना. आनी दुसरे सायडीन हिंगा हाडून गार्बेज उडयतात आनी भुरगीं बी येतात हिंगा पिकनिकेक कितें जेवंक खावंक जाणा झाडांनी आनी तांकां लागून तांकां कोण पळयतलो ना. हेजेर कोणें तरी लक्ष घालूंक जाय आनीक लक्ष घालूंक जाय. कोणें म्हणजे ते कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा तेणी तेंचे दोळे उक्ते करूंक जाय आनी तेजेर हे फुडें कितें करतले म्हणून हांव आश बाळगितां. थँक्यू.